दिवचल बार्देश पेडण्यां हुंवार येवन 3 सप्तक जावन गेले। कोणाची घरां, कोणाची भरिल्ले पिकावळीची शेतां भाटां, कोणाची गोरवां पाडकां जोतां गेलीं। लोकांनी वेळ प्रसंगाक पाविल्ल्या गांवच्या लोकांचो आदार घेवन दीस धुकल्ले। 3 सप्तकांनी मंगळारा मुख्यमंत्र्यान दिवचल बार्देस पेडण्यां हुंवारांत घरांचे लुकसाण जाल्ल्यांक चेक दिले। सगळी मदत तुका दिता अशें म्हणना, मॅक्झिमम आमी दिवपाचो प्रयत्न करता, पण हे सगळे गेल्या वर्सां सुद्दां कोण तरी उरला आसतलो की ताका मदत मेळना। तेणी आयज आमचे डेप्युटी कलेक्टर जाल्यार काही जाणांक दिसतलें म्हाका दिला तो चेक कांयच मरे म्हाजे लॉस खूब मोठें जालां, आनी परत एकदां मामलेदाराक कळोवचें किंवा पंचायतीच्या तलाट्याक कळोवचें, तो परत एकदां रिसर्च करतलो आनी जाता तसो तुका मदत करपाचो प्रयत्न जो आसा तो तरी केलो वयतलो। कोणचें तरी नांव येवंक ना जातलें, आमी परत पत्र धाडलां ऑलरेडी आनी ताका कळयलां की गोंया खातीर मदत केंद्रांतल्यान जावपाक जाय। होम मिनिस्टर आयिल्ले तांकांय कळयलां, वेगळें पत्र प्रधानमंत्र्याकूय वेगळें पत्र जें आसा तें हांवें धाडलां। जे डिस्ट्रिब्युशनाच्या कार्यक्रमाक जावया बैठकी नैसर्गिक आपत्ती जाली, त्या नैसर्गिक आपत्तीच्या काळात ज्यांनी काम केलें, विशेष करून कलेक्टराच्या अंडर येवपी डेप्युटी कलेक्टर मामलेदार यांची पुराय टीम, त्या सगळ्यांचे हांव अभिनंदन करता। सगळे एस्टिमेट आनी ते रेडी करता म्हणटा थोडो उशीर जाला, पण तेच एक आमी जाता तितके बेगीन लोकांक दिवपाचो आमचो प्रयत्न आसा आनी तेच एक जातले लोकां पर्यंत दिता। आनी हे सगळे करता आसतना तुमचें सहकार्य हे खूब म्हत्वाचें आशिल्लें। तुम्ही त्या काळात दाखयलें सहकार्य सरकाराक खूब म्हत्वाचें योगदान आसा। तुमचे 2 मागणी आहले। एक तुम्ही म्हाका सांगलें की इको गणेश आमकां पयशे जाय म्हणून, आनी सेकंड तुम्ही सांगलें की तुम्ही 2000 दितात जाल्यार आमकां नाका। आयज तुमचे दोन्ही मागणी पुरी जाले आनी हांव सीएमाक ह्यो बरें करूं म्हणटा। त्याच्या बरोबर आम्ही त्यांना मेसेज दिली, त्याच्याच बरोबर गव्हर्नमेंट डिपार्टमेंट कलेक्टर तलाठी पर्यंत रातभर 12-1 दिवस जायसर रेवड्याक आमचे भोवले। त्याच्या खातीर पयलीं तेंचे स्पेशली ग्राउंड लेवलार आमचे तलाठी मामलेदार प्रतिकार कामुंडेचो आसूं, कोलवाचो आनी रेवडेचो हे बरोबरच 13 ते 2 पर्यंत लोकांच्या घरांत खाली केल्ले भोवले पळोवन देवान तांकां बरें आरोग्य आयुश्य दिवचें म्हणून अशा प्रसंगा वेळा जो धांवून येवपी तो मनीस आमकां जाय। जशें चीफ मिनिस्टर आमचे जे डॉक्टर सावंत ज्या हेणी काम केलां तें आमी विसरूं शकनात, आनी ही मदत सुद्दां तेणी चवथी पयली दिता म्हणल्यार ती मदत तांकां दिल्ली आहे। अभी समय कम होने के कारण हम कुछ लोगों को माननीय मुख्यमंत्री और माननीय उप मुख्यमंत्री के हाथों से चेक डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। बाकी सबको हम सैंक्शन ऑर्डर दे देंगे और सबका अकाउंट नंबर भी हमने ले लिया है। जैसे हम बात कर ही रहे हैं वैसे हमारे ऑफिस में काम चालू है कि वो पैसा जिन्होंने अकाउंट दिया है आपके अकाउंट में सीधा पैसा डालने का कोशिश अभी जारी है। चेक इज मिनिमम म्हणजे त्यांच्या कॉस्टाप्रमाणे थोड्या जणांक तो 3000चो चेक मेळटालो। 3000 आमी म्हटला की मिनिमम 10,000चो चेक तरी हो प्रत्येकाक मेळचो। जशें तेंच्यांनी म्हटला की घर कंप्लिटली लॉस जालें ताका 1,10,000चो चेक मेळटा आणि मिनिमम प्रत्येकाक एटलिस्ट म्हणजे त्यांच्या कॅल्क्युलेशना प्रमाणे जर डिझास्टराच्या कॅल्क्युलेशना प्रमाणे जर 3,000 सुद्धा जाता आसत आम्ही सीएम रिलीफ फंडाचे पैसे घालून तो 10,000 पर्यंत अपग्रेड करपाचो प्रयत्न जो आसा हो केल्लो आसा। त्याची मिनिमम 10,000चो चेक हो सगळ्या जाणांक आतां मेळटलो। ते सगळ्या जाणांक चेक आतां मेळटले अशें ना, कारण तेच्या उरलेल्या 40 जणांक चेक दितले, उरलेल्यांचे सगळ्यांचे आमी पयशे जे आसा हे ट्रान्सफर करतले। म्हाका आतां 1,10,000 दिल्लेले आसा, पण माझा घर पूर्ण मोडलेला, त्याची भिंती 4 भिंती ह्या कोसळलेले आहो। मी जवळ ताका 5-7-8 लाखाचा मी घातलेला पहिले पंचनामो करताना, पण आता म्हाका 1,10,000 दिली। तितून म्हाका कमीत कमी 5-6 लाख मेळांक जाय अशी माझी अपेक्षा असली। हे 1 लाखान माझा काय एका भिंतीचाच काम जाता। मुख्यमंत्र्यान तुमकां जे सांगलेले आसा की तुम्ही परत एप्लिकेशन करा, आमकां हे री-एप्लिकेशन या कलेक्टराक दिया आणि परत हेचेर आम्ही विचार करतो असा मुख्यमंत्र्यान आज उतार दिल्लेला आहा। तुम्ही आता परत री-एप्लिकेशन परत री-एप्लिकेशन करपाचें माझ्या मनान आणि मी करतलो। आणि अपेक्षा तुमची आसा की मिनिमम म्हणजे जवळ म्हाका 5-6 लाख तरी कमीत कमी येवंक जाय, तरच माझी 4 भिंती उबी रावतल्यो। बुधवारा दक्षिणेत थंयूय फक्त घरां गेल्ल्यांक, शेतां भाटां गोरवां गेल्ले शेत भाटकार दूदकार अजून सुक्यारूच। ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट।